like, subscribe, and get notified. After the new fish market was inaugurated in Vasco, the port town will have a proper bus stand and a sports complex. Vasco MLA Krishnadaji Salkar visited the fish market and donated stools to the fish vendors. He also announced that the bus stand project and the 53 crore rupees sports complex with walking track will come up soon. Public feedback will be invited for the bus stand, he stated. आम्ही मार्केट ओपनिंग करपाचें आसलें तेन्ना आमी तांकां प्रॉमिस केल्ली की सगळीं स्टुलां म्हणजे तांकां स्टुलां जाय आसलीं सो ती एकाच टायपाची आसची तरी हांवें तांकां प्रॉमिस केल्लें की हांव दिता म्हणून म्हज्या सायडींतल्यान सो आज ती सगळी स्टूल जाली सो डिस्ट्रिब्युशन करपाक हांव आयिल्लें आनी पळोवपाकूय आयिल्लें की मार्केट सुरवात जाल्या खंयचोय प्रोजेक्ट जेन्ना स्टार्ट जाता तेन्ना थोडे फिटींग प्रॉब्लेम्स म्हणून आसता थोडे कितें प्रॉब्लेम्स आसता तें कळटा सो तें बी एक जाणकारी घेवपा खातीर आयिल्लो तांचे थोडे प्रॉब्लेम म्हाका कळून आयले ते बी हांव इंजिनियराक घेवन कशें ते सॉल्व करपाक जाता आनी मार्केट निवळ कसो दवरपाक जाता हाजेर थोडे हें आसलें एक म्हयन्याभरान म्हाका दिसता बारीक बारीक सगळे प्रॉब्लेम्स आसा सॉर्ट आवट जातले खूब प्रोजेक्ट्स आसा आतां हालींच चालूच म्हणजे असेंब्ली आसतना आमचो जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आशिल्लो म्हणजे 53 कोटीचो ताजी वर्क ऑर्डर काल जाल्ली आसा आनी फुडल्या 8 दिसां भितर ताजें आमी इनॉग्रेशन करतात सो एक मोठो प्रोजेक्ट तोय बी आमचे आशिल्लो आमच्या भुरग्यां खातीर एक ग्रावंड नाशिल्लो एक वॉकिंग ट्रॅक नाशिल्लो आनी हांव सदांच सांगतालो की आमचे खुबशे भुरगे रस्त्यार चलता आसतना मेल्ले आसा सो तांकां एक बरो सेफ जॉगिंग ट्रॅक मेळचो बरो फेसिलिटीज मेळटली आमच्या भुरग्यांक आमच्या युथांक फुटबॉल खेळपाक मेळचें बॅडमिंटन म्हणजे आमचे कडेन नाशिल्ले जाल्यार एकूच आशिल्लो तो पावनाशिल्लो सो एकाच तानिया वटल्या कडेन एकाच कॉम्प्लेक्सा भितर हे सगळे प्रोजेक्ट्स आमी हाडटात एक बरो जॉगिंग ट्रॅक हाडटात इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचो आनी अशें करून वास्कोकारांक एक बरी फेसिलिटी स्पोर्ट्स हातूंत पसून आमचे युवक जे आसा तांकां एक बरी फेसिलिटी दिवपा खातीर तोय प्रोजेक्ट कालूच एसेंब्लीच्या लास्ट दिसा आमी ती वर्क ऑर्डर घेतली सो तोय सुरवात जातलो अशे वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट्स आनी म्हयन्याभरान आमचो बस स्टँडाचोय प्रोजेक्ट सुरवात जातलो ताचे पयलीं आमी सगळ्या लोकांक ताजें एक प्रेजेंटेशन दितलें की बाबा बस स्टँड कसो आसा थंय कितें येता कितें फेसिलिटी आसा पयलीं म्युन्सिपालिटीक आमी आनी कॉन्सिलरांक आनी जे हांगचे लोक आसा प्रॉमिनंट तांकां एक घेवन मिटींग घेवन तांकां प्रेजेंटेशन दितलें की बस स्टँड कसो येता कितें येता बस स्टँडाच्या जाग्यार कशें कितें फेसिलिटीज आसतल्यो सगळ्यो आमी लोकां फुडें दाखयतले आनी मागीर तो सुरवात करतले अशे वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट अंडरग्रावंड केबलिंग चालू आसा सीपेजीचें काम चालू आसा खुबशीं कामां इन पायपलायन आसा तीय चालू आसा रस्त्याची कामां हॉटमिक्सिंग जातली आमी तुमी आतांच पळयलें की हांगा चर्ची कडेन आमी पळयताले की सदांच उदक थंय भरतालें म्हणून सो तें भरचें न्ही ताच्या खातीर एक क्रॉस ड्रेन आमी मारतात पावसान तो त्रास जावचो न्ही म्हणल्यार प्रत्येक टायम आमकां तो त्रास जाता सो ती क्रॉस ड्रेन चालू आसा आनी अशे वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट्स वास्को भितर चालू आसा शुभेच्छा आनी आयज आमदारान जेन्ना तुमकां सांगलां हांगा जेन्ना फिश मार्केट ओपन जाल्लें तांकां खंय तरी बसपाची सोय नासली खुर्च्यो सारक्यो टेबलां सारकी नासलेली पूण आमदाराच्या मनां येयल्या तांकां खंय तरी खुर्च्यो दिवच्यो एकूच कलरच्यो दिवच्यो म्हणून तेणें आयज ते खुर्च्याचें हें केलां इनॉग्रेशन करून ताका दिलां सगळ्यांक दिलां आयज बर्थडेच्या निमतान आनी फिश मार्केट आयज ओपनिंग जालां कालूच एक आनी एकट्यान कोणी आमचे एक्टिविस्ट जावन कोणी तरी एक लेटर केला वा खंय तरी ड्रेनेज सिस्टम सारकी ना उदीक सारकें वचना पूण आमी एज अ प्रॉपर आमी काल हांव वचून चॅक केलें थंयसर कशें आहा ते होल बारीक बारीक होल आहा ते होल दवरपाचें कारण म्हणजे कितें आहा हें जें आमी कनेक्शन दिलां तें सिरीज दिलां पयलीं कशें आसलेलो गटर आसलेलो आनी बुरसो आसलो गटर तो गटर पयला तुमी पयला आसलें हांगा कशें आहलें तें आनी आतां आमी कनेक्शन सिरीजचें दिलां पूण खंय तरी जेन्ना नुस्त्याचें ते काटे ना कितें कितें आसता ते खंय तरी चॉकअप जावपाना सिरीज म्हणून ते बारीक होल दिला खंय तरी तेंच्यांनी मातशें ते काडून पाणी सारकें सुरळीत वयता तरी पासून आमी फाल्यां परवा आमी कॉन्ट्रॅक्टराक आपयला तांकां खंय जाय ते पळय कितें जाला पयलीं आमी स्टार्टींग तांकां पयलीं भितर घाल्ले आतां खंय तरी आमचे खंय प्लस मायनस जे जाता ते आमी तांकां सुविधा दितले आनी ती सगळे हॅपी आसा तुमी पळय लोक सगळे येता आमदारान तशें आव्हान केलां लोकांनी हांगा येवचें जेन्ना लोक म्हणटा लोकल फॉर वोकल जाल्यार तेन्ना मातशें दाखोवचें आनी ह्या आमच्या गोंयकारा लोकांक आमच्या खंय तरी भाजी कोण विकता कोण फूड विकता तांकां गिरायक घालचें ना कोणी बेश्टें कितें उलोवन कितें हें करून हेच्या बद्दल टिका करची न्हू खंय कितें मिसळ डायरेक्ट आमकां फोन मारपाचो म्युन्सिपालिटीन येवपाचें आमकां सांगल्या बद्दल चलता खंय तरी खंय चुकलां म्हणून जाल्यार खंय तरी सुटे विचार आमी सॉर्ट आउट करूंक शकता